आ रही है, तो व्यवस्थित आ रही है, लेकिन हमारे दुकान से हम आने वाले लास्ट इयर बिचोलेन एक फ्लड येयल्लो म्हणजे 2-3 आमचे हे ते डिसिल्टिंग त्या खातीर आमी एक सी कडेन डिस्कस केले की थोडे क्रिटिकल पॉयंट्स खंय खंय आसले ते आमी सगळे अंदू डिसिल्ट केल्या. थोडे आतां एक इल्लें काम उरलां म्हणजे सादारणपणे एक 75% जाल्लेलें आसा आनी ते एम्फिबियन मशीन म्हणटा म्हणजे जे उदकान काम करपी मशीन आहा ते सुद्दां हाडटले आनी सबन आसा ते आमी क्लीन करून घेतले आनी जे क्रिटिकल पॉयंट आसा म्हणजे खंय खंय उदक स्टॅक जावं शकता हे सगळे क्लियर करले आनी त्याच्या खातीर आमकां आमच्या सीन सगळे एप्रुवल दिल्लेलें आसा. सादारणपणे बिचोले नानोडा ही सगळी एरिया आमी जे क्रिटिकल पॉयंट्स आहात जे फ्लड येवं शकतात ते सगळे क्लियर करून दितले पावसा पयलीं. आमी बिचोली ब्रिजा पासून हांगा मेरेन डिसिल्ट केल्ले आसा. शांतादुर्गा सर्कल टू क्रॉसिंग आहा ते आमी एम्फिबियन मशीन घातलेले आसा. तेजे काम फाल्यां 1-2 दिसान सोंपतले आनी बाकीचे जे ड्रेन्स कलेक्ट जाता ते बी डिसिल्ट केल्ले आसा. हांगा फ्लड पंपिंग स्टेशनाक जो ड्रेन जाता तो बी डिसिल्ट केल्लो आसा. आमची यंत्रणा आतां उबारतली आमी पंपिंग स्टेशन. आयज आमी ह्या बिचोली एरियांतले जे आमचे फ्लड कंट्रोलाचे जे कामां आसा ती पळोवपा खातीर हांगा आयिल्ले आसा. म्हाजे बरोबर आसा एक्झिक्युटीव इंजिनियर आमचो पुपय बाब, दुसरे एसिस्टंट इंजिनियर आसा नरेश आसा, जेई आसा सिद्धार्थ. अकस्मात पावस आयिल्ल्यान आमी जी प्रिपेरेशन दर वर्सा करताले ताका मातशें आमकां त्रास जाल्ले आसा. सादारण मेच्या पयल्या आठवड्याक आमी डिसिल्टिंग करपाक लागता सबंद गोंयभर. आमचे एस्टिमेट एप्रुवलां हें सगळें आमी धाडटात आनी तेजे कॉन्ट्रॅक्टर आमी घालून जे नाल्यार वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाक लागता मागीर ते पंचायत एरिया आसतली किंवा म्युनिसिपल एरिया आसतली जे मेजर नाला आसा तेजे आमी एस्टिमेट करून तेजे टेंडर दिल्या नंतर ती कामां सुरवात करतात. दर वर्सा प्रमाणे ह्या वर्सा आमी कामां सुरवात केली पण सडनली गेली 4 दीस असो पावस पडपाक लागला. जी कामां चालू आसा ते थोडेशें अर्दवट उरले आनी थोडेशे त्रास जावपाक लागले आसा आनी ताका लागून काही कामाक अडचणी आयिल्ले आसा. म्हणून आमी निश्चय केल्लो आसा की फुडल्या एक 7-8 दिसांनी सगळीं कामां वर्सा प्रमाणे आमी ती ते सिल्टिंग आसा तें काडटले आनी सगळे जे फ्लड जो मॉनिटर जावपाक जाय कंट्रोला येवपाक जाय ते आमी करून घेतले. आमचे सगळे इंजिनियर जे आसा टॅक्निकल स्टाफ आसा तो आयज सगळ्या सायटीनी आसा उबे रावन प्रत्यक्षांत काम करून घेता. हांगा म्हाज्या फाटल्यान दिसतलें की ही साखळेची रिवर जी आसा बिचोलेची रिवर जी आसा ताचो मोठ्या प्रमाणात आमी सील काडिल्ले आसा. आनी त्या शिवाय आयज आमचे कडेन एम्फिबियस मशीन आयला आसा ती उदकांकूय काम करता. ताजे त्या मशिनानूच काम आमी सगळ्या केल्लें आसा सुरू केल्लें आसा. गेल्या एक म्हयनोभर आमी मिटिंगी घेवन आमच्या टॅक्निकल स्टाफा मदीं जेई आसतलो ए आसतलो किंवा ई आसतलो तांकां आमी मिटींग घेवन खंयचे नाले केन्ना कशें तेमी डिसिल्टिंग करतली हेज्यो सगळ्यो मिटिंगी जाल्ली आमी आनी तांकां गायडन्स केल्लें आसा. ते प्रमाणे गेल्या 15 दीस काम सुरू आशिल्लें म्हणून पावसा लागून थोडे व्यत्यय आयिल्लो आसा पूण हें काम जातलें. एकच दिसता की आयज जेन्ना आमी म्युनिसिपल एरिया जेन्ना नाला डिसिल्टिंग करपाक वता तेन्ना एक मोठ्या प्रमाणांत ते कचरो प्लास्टीक किंवा घरांतलो वेस्ट जो आसा तो पब्लीक किंवा ते रावते लोकल लोक आसता ते नालाक उडयता किंवा ड्रेनाक उडयता आनी ताका लागून उदक जें आसा तें सगळें कचरो किंवा हें जो आसा तें बॉटलनेक तयार करता आनी थंय फ्लड जाता आनी लोकांच्या घरांनी उदक वता. एकूच रिक्वेस्ट आसा की लोकांनी हें उडोवपाचें प्लास्टीक उडोवपाचें केन्ना तरी बंद करपाक जाय आनी दुसरें हें जें प्लास्टीक आमच्या म्युनिसिपल एरियांनी किंवा पंचायत एरियांनी ते कलेक्ट करता ते कलेक्ट करता तेंचे कडेन हें प्लास्टीक हँडओवर करीत जाल्यार ताजो वेवस्थीत विल्हेवाट जाता. म्हणून अजुनूय आमकां लोकांक जागृत करपाची गरज आसा. आमी वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाचे जे मोठे नाला आसा ते आमी करतात डिसील करतात पूण बारीक बारीक ड्रेन आसा त्यो पंचायत एरियांतले पंचायत करता किंवा म्युनिसिपल एरियांतले म्युनिसिपालिटी त्यांचे जे स्टाफ आसा ते येवन करतात आनी हे सगळे जेन्ना कचरो जेन्ना सकयल येता तेन्ना मोठ्या प्रमाणात ते खंय तरी ब्लॉक्स करता आनी घरांनी उदक वचपाचो चान्सीस आसा. ह्या गेल्या 2-4 पावसांक तशेंच जाल्लें आसा. बरेच कडेन जे फ्लड आयलां तें चड करून ह्या प्लास्टिकाच्या लागून जे घरांतलो कचरो उडयलो आसा ताका लागून आमकां दिसता. आनी आयज आमी जरी साखळी बिचोली जर आमी विजीट केल्ली आसा संपूर्ण गोंयभर अशाच प्रकारे आमगेली यंत्रणा उबी जाल्ली आसा आनी काम सुरू जाल्लें आसा. तुम्ही पळयतात GNH. आस्ता पावस मरे टायर झाल्या मरे मुझे भाशे हड्डे जाले इथे टायर चेंज कर मरे. योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्यूशन एका जाग्यार विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. अरे वाह. योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल, आलेम हायवे, मारगांव.